आज सकाळी म्हाका आमगे एक अजितान फोन केलो, हांव मातशें भायर आशिल्लो, सो तेणें फोन केलो आनी हांगा गणपतीची मुर्ती मेळ म्हणपा लागलो. सो आमी आयले मातशे 4-5 जाण मेळपाक. पळयलें जाल्यार हांगा पाशाणेची मुर्ती आसा, ती पळोवपाक तर खूब पयलींची दिसता. सो आमी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाक कळयल्ली आसा आनी पुलिसांक कळयल्ली आसा. सो तेजेर मुखार कितें आसा तें सांगतले आमकां. कितें दिसता पयलीं हेजेर अशें कितें हांगा देवाची बी कितें देवाची बी आसपाक जाय न्ही, पयलीं साकून कितें तरी आसतलें न्ही देवाचें. ही मुर्ती मेळप म्हणल्यार कितें तरी आमकां गूड सायन न्ही. कसली मुर्ती ही आसता गणपतीची मुर्ती आसा, पाशाणेची. ती कशी आतां वयर सरली अशी दिसता ती म्हाका दिसता पयलीं हांगा हेजें कॅनलाचें काम बी करताले आसतलें न्ही. सो तेन्ना ती माती काडून कितें तरी हें केलें. सो ती पावसाची आतां ती साफ जाल्या आनी माती वचून ती साफ जाल्या आतां. सो आतां ती आमकां दिश्टी पडटा मुर्ती. मग कितें जाता, ही मुर्ती आतां आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान व्हरची आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान आपयल्ली आसा, ते आतां वाटेर आसा, येतात. सो ते आमकां मुखार मागीर सांगतले कितें आसा तें. तुजें नांव कितें? विवन रायकर. मूर्ती तेजी पयलींची अशी पाशाणीची मूर्ती ही पयलींची अशी दिसता म्हणजे पयलींची. म्हणजे ताका लागून आमकां तातूंत भितर कांय चडशी म्हायती ना. म्हाका म्हणटा हांवें पयलीं म्हणटा इन्फॉर्मेशन दिलें म्हणटा पुलिशेक दिलें. आनी विवानाक सांगल्यार विवान म्हळ्यार अशें अशें आसा. म्हाका एकल्यान कोणी सांगलें की बाजारांत कॅथलीक मनीस तो, ताणें सांगलें की हांगा एक आपूण हें लाकूड कितें काडटालो आनी लाकूड काडटासतना आपल्याक ती मूर्ती मेळ्ळी म्हणून कळना. म्हणजे हांवें म्हणलें आपलें नांव यूज करनाका म्हणपाक आपल्या हांवें तें बेश्टें नाका अशें म्हणटा म्हणपाचो बस बिल. हांवें म्हणटा कांयच भिवपाक गरज ना, तें कितें आसता तें हांवें रोखडो रिपोर्ट पुलिशेक केलो आनी पुलिशेंतल्यान मागीर आतां हांगा पुलीस आयले आनी आमकां पळोवपा आयले सायट पळयल्यार ती आमकां मूर्ती मेळ्ळी. कितें सांगा पयलीं देवाची बी अशें कितें आसलें अशें तुमची हांव भुरगीं कांयच सांगूंक शकना पयलींचें अशें म्हणून म्हाका कांयच सांगना. म्हणून आमी कितें केलें म्हणजे एक्सपर्ट आसा पळय तांकांच ताजे हें काडणी ताजे विशीं कितें आमकां कितें एक सूक्ष्म लागतलो न्ही. त्याच्या कुशिवा कॅनालाचो कॅनल सद्या आसा. पुरवत आसा. हय कॅनल आसा म्हणजे ते पयलीं एक्सावेशन पळय करताले, माती काडटा तेन्ना कडेन ती मेळपाक आशिल्ली आसतली, पूण ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना. आतां ते पळय लाकूड पळय जेन्ना तो काडूंक पळय गेलो सुकल्यां ती लाकडां तेन्ना ताका ती मेळ्ळ्या. दिसता कोणी हाडून हांगा दवरतलो ना, बी ही अशें. असली मूर्ती दवरपाक शकना पाशाणीचे. आनी तेजे हात बी फुटल्या न्हू. हय ही सारकी हें आसुल्ल्यान JCB लायले कडेन आसतना कितें तरी जावपाक शकता. हें गेला, एक हात मोडला आनी एक दांत हें जाला. ऑलरेडी इन्फॉर्म केलें तुमचें. पुलिशेक इन्फॉर्म केला आमी. तुजें नांव कितें? अजीत कामत.